प्रितीच्या भाव तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 16वो विसवोर, वोड 13 ते 19 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्सेस 13 to 19. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. फिलिपा शेजाराच्या प्रांतांत पावतोच जेजून आपल्या शिसांकडे विचारले, मनशाच्या पुताक लोक कोण म्हूण धरतात? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जाणां जोआन बातिस्त, कोण कोण एलिशा, दुसरी कोण कोण जेरेमायास वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारले, तर तुमी हांव कोण म्हणटा? तेन्ना सिमोन पेद्रू असो उलयलो, क्रिस्त तो तूं, जिवे देवाचो पूत. जबाब दिवन जेजून ताका म्हणले, सिमोन जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोखता मासान न्हय पूण स्वर्गार आसतो म्हज्या बापायन हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगता, तूं पेद्रू म्हणजे खडो, आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों, आनी तिचेर जैत व्हरूंक एमकोणाक लेगून पदवी आसची ना. हांव तुका सुर्गीच्या राजाच्यो चाव्यो दितलों. जें कित्याक संवसारांत तूं ना म्हणशी, ताका स्वर्गार देव ना म्हणटलो, आनी जें कित्याक संवसारांत तूं होय म्हणशी, ताका स्वर्गार देव होय म्हणटलो. प्रितीच्या भाव आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचलां तातूंत खूब वस्तू आतां आमकां नियाळ करपाक, पूण आयज आमी आमची चोत्राय ह्या 19वी वडीत धरया. आनी आयज जेजू कितें म्हणटा? तो म्हणटा, हांव तुका सर्गीच्या राजाच्यो चावयो दितलो. जें कितें संवसारांत तुमी ना म्हणशी, ताका स्वर्गार देव ना म्हणटलो. आनी जें कित्याक संवसारांत तुमी हय म्हणशी, ताका स्वर्गार देव हय म्हणटलो. भाव भयणीनो, ह्या 19 वड परतून हांव वाचतां. हांव तुमकां सर्गीच्या राजाच्यो चावयो दितलो. जें कितें संवसारांत तूं ना म्हणशी, ताका स्वर्गार देव ना म्हणटलो. आनी जें कित्याक संवसारांत तूं हय म्हणशी, ताका स्वर्गार देव हय म्हणटलो. भाव भयणीनो, आमी जाणो की जेन्ना दोगां जाणां बरोबर एके भाशेन सजमून कितें करीत जाल्यार तें सदांच बरें जाता. आनी आयज ह्या 19वी वडीन जेजू कितें म्हणटा? जेन्ना तुमी कितें करूंक सोदतात, तुमी दोगां बरोबर तुमी चिंतून तें सजमून तें करूंक सोदतात, देव तुमकां आदार करतलो. म्हणजे समजा एक बायल आनी घोव आहा, तांकां कितें फुडें करूंक जाय आपल्या जिवितांत. जेन्ना ती बरोबर तें सजमूणी करून मागणें करतात, देवा कडेन तें जें थारायलां तें सोंपतात, तेन्ना देव पासून तांच्या मागण्यांनी भितर सरता आनी आतां तांकां फावो करता. भाव भयणीनो, जेन्ना दोगां जाणां, आयज पळयात 19 वडीन जेजू कितें म्हणटा? तो म्हणटा, आनी ज्या कितें संवसारांत तूं हय म्हणशी, ताका स्वर्गार देव हय म्हणटलो. म्हणजे जेन्ना आमी बरोबर येता, इग्रोजमात बरोबर येता, आमी सगळीं एका कुटुंबांनी बरोबर येता, एका फामिलीन सगळीं बरोबर येतात, आनी एका मनाची, एका काळजाची देवाच्या उतरा वयर आमी नियाळ करून, त्या देवाचें उतर आमच्या काळजान रिगून धरून, आमच्या मनाची नोडसणी करून देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जेन्ना मागणें करता बरोबर, तेन्ना देव आमचें मागणें सदांच आयकता. भाव भयणीनो, इंग्लिशीन ता म्हणटा, when two people agree, it shall be done by the Father in heaven. म्हणजे तेन्ना दोगां जाणां बरोबर समजिकायेन बरोबर मागणें करतात, तेन्ना देव सदांच ते मागणें आयकता. आनी जेन्ना आमकां कसलीच गरज आहा, आमी जेन्ना
एक बरोबर देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी बरोबर जाता एक जाता देवाच्या उतरा बरोबर तेन्ना देव आमकां सदांच ते उतरा प्रमाणे आमकां ते फावो करता आनी आयज भाव भयणीनो जेन्ना आयज ह्या शिवर्तमानाचे हांवें नियाळ करता जेजू आयज पेद्रू खूब वस्तू सांगतालो तो म्हणटालो हांव म्हजी इग्रोज मात त्या उतराचेर जें ताणें पेद्रून सांगलेलें जेजू तूं जावन आसा क्रिस्त जिवा देवाचो पूत त्या खोडपाचेर त्या ते जी जाणवाय पेद्रूक मेवल्ली त्या खोडपाचेर जेजू आयज ते आपली इग्रोज मात बांदूंक सोदतालो आनी ती बांदली की कोणाचेर त्याच्या उतराचेर देखून भाव भयणीनो जेन्ना ते उतर आमच्या काळजान बिगून रावता आमच्या मनाची आमी नोडसुनी करता देवाच्या उतरा वयर मनशांच्या उतरा वयर न्ही पण देवाच्या उतराचेर देव आमकां सदांच ते फावो करता आनी आमच्या जिवितान आमकां सगळें जें देवाचें आसा तें आमकां घडून येता आयज भाव भयणीनो हे खेरीत भाशेन ह्या उतराचेर आमी नियाळ करुया सदांच आमी जेन्ना मागणी करता वा आमी आमच्या फामिलीन कोणें मागणी करता आमी एका मनाची एका काळजाची जावया जेन्ना आमी एका मनाची आनी एका काळजाची जाता आनी ते मागणे करता देवाच्या उतरा वयर आमकां देव सदांच ते मागणे आयकून घेता आनी आमकां ते फावो करता आनी आयज आमी ह्या उतराचेर नियाळ करून हेच फुडें करपाक आयजतान आमी सुरवात करुया तुमकां आनी तुमच्या फामिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगल्यांक आमच्या सर्वंडरा जेजूची कृपा आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमकां आनी तुमच्या फामिलीक हांव आवडयता